पत्रकार परिषदेक हांगा उपस्थित आसा सावड्डे मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर, तसेच मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी, सावड्डे मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी रुपेश देसाय, आदले जनरल सेक्रेटरी आणि आताचे नवनिर्वाचित स्टेटीचे ST मोर्चाचे अध्यक्ष मोहन गांवकर, स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर शिरीष देसाय, मंडळाचे उपाध्यक्ष संजय नाईक, तसेच गौतम सावंत, काल्या पंचायतीचे सरपंच बाळो रेगडो आणि पत्रकार. तुमकां आयज पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण म्हटल्यार आमचे विनयभाई तेंडुलकर जे आसा तांचो 25 तारखेक वाडदिवस आसा आनी तेज्या निमतान आनी तेजो वावर पळोवन, सावड्डे मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टीचो वावर पळोवन आनी तेजें कार्य पळोवन आमदाराचे डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हांच्या लिडरशिपीन भारतीय जनता पार्टी सावड्ड्या जे मंडळ आसा तांच्या लिडरशिपीन तांचो मोठ्या थाटान वाडदिवस साजरो करपाचो आमी ठरयला. तेन्ना सगळे भारतीय जनता पार्टीचे सावड्डे मतदारसंघाचे कार्यकर्ते, तशेंच तांचे विनयभाईचे मित्र मंडळी आनी हितचिंतक हेंच्यांनी सगळ्यांक म्हाजें सावड्डे मतदारसंघाचो अध्यक्ष, भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष कपिल नायक हांच्या तर्फे सगळ्यांक आमंत्रण दिता. तशेंच येता ते 25 तारखेक तांच्या घरा कडेन, तांच्या निवासस्थानी सकाळी मेरेन ते सांज मेरेन विनयभाईक विशीश करपाक ओपन आसतलें. तशेंच सांजच्या 9 वरांचेर केक कटींग सेरेमनी जातली. तेन्ना सगळ्यांनी उपस्थित रावपाची आनी ह्या कार्यक्रमाक मोठी संख्या आनी उपस्थित रावपाची आनी कार्यक्रम करचो अशी सगळ्यां कडेन मागणी आसा. तशेंच भाऊ आमचे आमदार आसा ते ह्या कार्यक्रमाचे चेअरमॅन आसा आनी जी मंडळ कमिटी आसा तांचे प्रमुख कार्यकर्ते आसा तेजे मेंबर आसतले ह्या कार्यक्रमाचे. फुडली म्हायती ह्या कार्यक्रमा बद्दल तुमकां आमचे आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ दितले. जे बरें. बाब कपिल नायक हेणें तुमकां इंट्रोडक्शन दिल्लें आसा. हो जो वाडदिवस आसा आमचे एक ज्येश्ठ नेते विनयभाई हांचो वाडदिवस 25 तारखेक सप्टेंबराचेर साजरो करपाचें जेन्ना पळय ठरयलें आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या लोकांनी, तेन्ना म्हाका म्हणपा लागलें ते तूं ह्या समितीची चेअरमॅनशीप तुका दिता आनी बरे भाशेन जावपा जाय. म्हाकाय खूब उमेद जाली, कित्याक आमी दोगूय बरोबर पक्षाचें जें पळय काम आसा तें करता आसतना हे सगळे इलेक्शनाक बी तेजो मोलाचो वांटो आसा. एक विशय असो आसा की विनयभाईन ह्या मतदारसंघाचें नेतृत्व करता आसतना आमदार, मंत्री, आमच्या BJP पक्षाचो अध्यक्ष, मागीर राज्यसभेचो खासदार, ह्या विविध पदाचेर काम केल्लें आसा. आनी त्या खातीर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ठरयलें की फाल्यां 25 तारखेक तेजो वाडदिवस आमी मोठ्या दबाज्यान मनोवया. आनी त्या दिसा सगळ्यांक म्हजी विनंती आसा की विनयभाईक विशेश दिवपा तेज्या वाडदिवसाच्यो तेज्या दाबाळ रेजिडेन्साचेर 4 नंतर स्टार्ट जातलें. आनी विनंती आसा सगळ्यांक की सादारण 7 वरांचेर राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पक्षाचे अध्यक्ष दामोदर नायक, बाब दामू, हे दोगूय ह्या कार्यक्रमाक हजर आसतले. तो शक्यतो आमचे सगळे कार्यकर्त्यांनी तांकां विशेश दिवपाक त्या दिसा हजर रावचें अशी म्हाजी तांकां सगळ्यांक विनंती आसा. आनी 1-2 मिनटां हांव रिक्वेस्ट करता आमचे संजय बाबा ह्या कार्यक्रमा बद्दल उलोवपाक. सविस्तर सांगलें आसा, पूण हांव एक गजाल तितून एड करपाक सोदता. ती म्हणल्यार त्या दिसा आनी एक बरी गजाल आमच्या मतदारसंघात जाता, ती म्हणल्यार आमचे माननीय आमदार गणेश भाऊ हेजे स्पिकराची निवडणूक आसा. आनी एक ती गूड न्यूज त्या दिसा आमकां मेळटलो. आनी बरो योगायोग आसा आमचे मतदारसंघात. एक बड्डे आमचे एक ज्येश्ठ अशे BJP पक्षाचे माजी अध्यक्ष, तशेंच खूबशीं पदां आमदार, मिनिस्टर किंवा MP जावन गेले. आनी त्याच बरोबर एक त्याच दिसा आमच्या भाऊक एक स्पिकर पद एक मेळटा. तेन्ना एक बरी गजाल ह्या मतदारसंघाक एकच दिसा आमकां मेळटा. तेन्ना हांव लोकां कडेन आग्रह करतलो की जे इश्टचिंतक आसा किंवा बाकीचे मित्र किंवा पार्टीचे, तेन्ना तुमी येवचें आनी आमचे जो बड्डे बॉय म्हणटा आमी विनयभाई, तशेंच आमचे आमदार
ताका ते दिसाक एक मोठे पद बहाल जाता तेन्ना तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद दिवपाक तुमी येवचें आनी एक अशी कळकळीची विनंती सगळ्यांक आसा. आतां थोडक्यात सगळी म्हायती दिल्ली आसा, पूण ही बड्डे करपाची खरी संकल्पना आसा. म्हणजे बड्डे हो आसतात पूण व्हडल्या प्रमाणान करपाची ही संकल्पना आमदाराचीच आसा. तेणी म्हटलें की विनय भाईचो एक आमी आपल्या पयलींच्यान एक स्वप्न आसा की तेजो बड्डे व्हडलो करया. पूण जेन्ना आमी उलयत गेले तेन्ना सगळे म्हणपाक लागले रेजिडंसानूच म्हणजे तेजें घर आसा पळय थंयच करया म्हणून. हरशीं तो आमी हॉलान बिलान करपाचो आसलेलो. मागीर भाऊचेय त्या दीस स्पिकराचें आहा म्हणून तो दबाच्यान जातलो. पूण ही सगळी कार्यकारिणी समिती आसा आनी तेजो जो अध्यक्ष आसा भाऊ जावन आसा आनी भाऊच्या फुडारकारा खातीर हो बड्डे जातलो दबाच्यान जातलो. तो सावड्डे मतदारसंघानूच न्हू आख्या गोंयभरच्या लोकांक हांव विनंती करता की सगळ्यांनी येवपाचें म्हणून. देव बरें करूं. जो आमी 25 तारखेक विनय भाईचो बड्डे साजरो करता ताका हांव एक म्हणल्यार आव्हान करता. आमगे BJP ST मोर्चा नवनिर्वाचीत अध्यक्ष आसा गोंयचो. सो आमचे सगळ्यांनी गोंयभरचे जे आमचे लोक आसा तेणे सगळ्यांनी ताका एक येवन ताका शुभेच्छा दिवची म्हणून. विनय भाई हो जो 1999 जेन्ना आमचे सावड्ड्यान जो इलेक्शनार रावला BJP म्हणून आमी 99 वर्सां हांगा आसा. सो विनय भाईनी पार्टी वयर काडिल्ली आसा. आयज पार्टी सावड्ड्यान सोडून गोंयभर वयर चल्लेली आसा. सो मागता हांव आमच्या लोकां कडेन आमी 25 तारखेक ताका येवची थंय आनी ताका शुभेच्छा दिवची म्हणून. देव बरें करूं.